नमस्कार येवकार गोयच्या नीज गोंयकारांक देशभर पातळिल्ल्या स्वाभिमानी गोंयकारांक तसेच जगभर पातळिल्ल्या गोंय मोगी गोंयकारांक 40व्या घटक राज्य दिनाची हुनहुनीत परबी. इनफ इज इनफ आनीक सोसूंक नजो ह्या चळवळीच्या आयच्या ऐतिहासिक अशा या ऑनलाईन सभेत हांव कल्पना प्रवीण भट आणि हांव देविदास शंकर आमोणकर आम्ही सगळ्यांक मना काळजा सावन येवकार दितात. 1961 सावन परकी सत्तेच्या जोखडांतल्यान सुटके झुजाऱ्यांनी आपले बलिदान करून आमचे गोंय मुक्त केले. गरीब असले आम्ही तेन्ना, पण पेज आणि सुको बांगडो वा खळांतले तोर लेगीत खावन सुखा समाधानान न्हिदपी आमचो गोंयकार आयज पिझ्झा बर्गर आणि बटर चिकन खाऊन सुद्धा सुखी ना. साधन सुविधा वाढल्यो पण मनीसपण आटत गेले. जेंका आम्ही व्हडल्या विश्वासान गोंय राखूंक निवडून दिल्ले ते आपल्या वैयक्तीक स्वार्था खातीर आपली आणि आमच्या सोबीत गोंयची अस्मिताय विकपाक लागले. सत्तेच्या बाजारान गोंयकारांक आणि गोंयकारपणांक पावणेर काडपाक लागले. देखून परकी सत्ते विरुद्ध झुजपी पूर्वजांच्या फुडल्या पिळग्यांक आपणेच निवडून दिल्ल्या सरकारा विरुद्ध उबे रावपाची पाळी येयली. तेतूंतल्यानूच शेळ मेळावलीचे 70चे आंदोलन, हरमल जमीन बचाव आंदोलन, चिंबलचे युनिटी मॉल नाका हे आंदोलन, मिराबादचे बंधारा नाका हे आंदोलन, हरमल जमीन बचाव आंदोलन, 55 दिवसांवयर चालू असलेले कारापूर सरवणचे लोदा हटाव आंदोलन आणि आमच्या गोंयकारपण आणि अस्मितेचेर वार करपी कितलीशीच गावागावांनी उबी जावपी आंदोलनां आज गवाय दिता ती सत्ताधाऱ्यांच्या नाकर्तेपणाची, नालायकपणाची. सत्तेच्या या बाजारात खंती जाऊन गेल्ल्या म्हणजे 2025 साच्या घटक राज्य दिसा गांवकारी आणि एका चॅनलान एकठांय येऊन एक परिसंवाद घडयलो. या परिसंवादान गोंयच्या सद्य परिस्थितीचेर खंत उक्तायली. तेका आयज 1 वर्स पुराय जाता. त्याच पासत परिसंवादा उपरांत विचार मंथन जालें. जाणवळदारांनी थारायले आणि 6 जानेवारी 2026 या दिसा मिनेझिस ब्रागांझा हॉल पणजे एक सभा जाली. तिका उफाट असो प्रतिसाद लोकांचो फावो जालो. इनफ इज इनफ ही संकल्पना एक चळवळ म्हणून परिवर्तीत झाली. नागरिकां मुखार सादर केल्ली 10 पॉइंट चार्टर ऑफ डिमांड एक मतान मान्य केली. त्या उपरांत तशेंच माननीय मुखेलमंत्री, माननीय प्रधानमंत्री आणि माननीय राष्ट्रपती यांका ही पत्रां बरोवन तेचेर कारवाई करपाची विनंती ही इनफ इज इनफ या अधिकाऱ्यांनी केली. तातूंतल्यान राष्ट्रपतीन फक्त
आणि त्या उपरांत उभ्या जाल्ल्या अनेक आंदोलनांनी सहभागी जाऊन मार्गदर्शन करपी एक निवृत्त सरकारी अधिकारी आणि एक आदिवासी भूमिपुत्र गोविंद तुकाराम शिरोडकर हांव विनंती करता बाब गोविंदाक की त्यांनी आयच्या सभेक संबोधित करचे. नमस्कार. माझ्या सगळ्या गोंयकारांक जे गोंया भायर सुद्दां आसा तांकां सगळ्यांक आयज आमच्या 40व्या घटकराज दिसाची म्हणजे स्टेट फूडची परबी खरं म्हटल्यार आमी आमच्या स्टेट फुडा खातीर आमकां घटकराज जे मेळ्ळें आमी खुश आसपाक जाय. आयज नियाळ जाता की जेन्ना आमी केंद्र शासीत आसले आणि अशें स्वप्न आसलें की हांगासर जे जे कोण राज्य करतले ते गोंयच्या हिताचे करतले म्हणून. आयज तुमी हांगासर पळयता आसतले डॉक्टर दिलीप कुन्ना, डॉक्टर जॅक सिकेरा, भाऊसाहेब बांदोडकर हे आमचे विजन आशिल्ले मनीस ज्यांच्यानी गोंयांक विजन दिले. आयज पळोवंक आमी जर गोंयांत जर पळयले आयज तेंच्यांनी गोंया विशयी जे कितें स्वप्न पळयले तेचो चक्का चूर जाता. तुमकां सांगूंक सोदता की आयज आमी इनाफ इज इनाफ आनीक सोसून नेजो ही जी चळवळ जी आसा त्याचे प्रणेते आसा आमचे गोंयचे सुपुत्र पयलींचे आमदार आणि अलाहाबाद हायकोर्टाचे चीफ जस्टिस डॉक्टर फर्दिन रेबेलो. जेन्ना गोंयान ह्या सरकारान अच्छेव मांडलो तेन्ना हरमला जे प्रकरण घडलें जवळजवळ 2.5 लाख स्क्वेअर मीटर एरिया 39 हेच्या अंतर्गत आमकां आमच्या गोंयकारांक विस्थापित करपा खातीर ह्या सरकारान पाऊल उचलले. ते पळोवन आमच्या जस्टिसाचे काळीज आसा ते द्रवलें, कळवळ्ळें, ताच्या दोळ्यांच्यान दुकां आयली. 70 वर्साचो मनीस हो तेज्यांनी म्हटले तरी हे म्हाज्यान सोसून नेजो. आणि त्याबरोबर आताच आमच्या देविदास सामोणकरान सांगल्या त्या प्रमाणे 6 जानेवारीक जी पळय हांगासर सभा जाली मिनेझ ब्रांगाच्या हॉलान उप्पाट जो हॉल आसा तो भरलो. इतकेच न्ही, इतको प्रतिसाद मेळ्ळो की आमच्या आझाद मैदानाचेर स्क्रीन घालून लोकांक त्यांचे जी स्पीच जी आसली ती आमी लोकांक आयकुपाक दिली. आयज परिस्थिती कितें आसा? आयज परिस्थिती अशी आसा गोंयांत हे जे सरकार जे आसा आमी जेन्ना 21 तारखेर हांगासर यांचे कडेन हे मागले परमिशन मागले तेन्ना आमकां परमिशन मेळ्ळें आझाद मैदानाचे. आणि पयर अचानक 26 तारखेर हे गव्हर्नमेंट आमकां कळयता की थंय एक्झिबिशन करपाचें आसा म्हणून. आनी ताका लागून आमी तुमकां हे दिवपाक शकना. तर सांगपाचें अशें हे जे सरकार जे आसा हे या आमच्या जस्टिसाच्या इनाफ इज इनाफ आनीक सोसून नेजो या चळवळीक भियेले भित्रे सरकारे. आणि कितें कितें म्हणून सांगपाचें आयज म्हाका सांगूं नजो पूण सांगचें पडटा. म्हजो आनी डॉक्टराचो जो संबंध आसा हांव जेन्ना म्हज्या म्हणजे सोशल वर्काक हांवें 20व्या वर्सा सुरवात केली. हांवें अनेक आंदोलनां पळयलीं पूण एकूच सांगता हांव खंयचेच आंदोलन त्या आसा न्ही होरूंक ना कारण आमच्या फाटल्यान एक आमची विचारसरणी आसली. तर सांगपाचें अशें आसा की जस्टिसान हे जे आमच्या खातीर गोंयकारां खातीर 71 वर्सांचो मनीस म्हणजे तरणाट्यांक सुद्धा लजोवपी अशी त्याची उर्बा ताणी 10 पॉइंट चार्टर आसा तो आमच्या खातीर तयार केलो. जेतून आमचे
कितें दोंगर आसा, न्हंयो आसा, सगळे शेतां आसा, सगळे सगळे हे कॅसिनो आसा. हेच्या खातीर गोंयकारांनी कशे फुडें येवपाक जाय हे फुडले गोंय आमचे सांबाळटलो जाल्यार त्याची एक रूपरेषा तेणी 10 मुद्द्यांनी मांडली. इतकेच न्ही, असेंब्लीन एग्रीकल्चरचे बिल जे आसा ते आमच्या ओपोजिशनाकडे दिले, सरकाराकडे दिले आणि ते भितून आयले. परंतु फोंडा हांगासरले बाय इलेक्शनाचे निमित्त करून या सरकारान म्हणजे भिजड भितऱ्या सरकारान कितें करचें, शेवटी हे जे आसा विधानसभा आसा ती भंग केली. आयज आमी गोंयांनी कितें पळयता, अरे वचत ते या सरकारान अच्छेव मांडलेलो आसा. वचत ते म्हणजे लँड ग्रॅबिंगाच्यो ज्यो केसी आसा पळय काय न्हू त्यो वचत थंय चालू आसा. आयज हाका उदाहरण दिलें, शेम मेळावली, मागीर कोडार म्हण, मागीर पाळे शिरदोन म्हण, चिमला म्हण, मागीर हरमाल म्हण, आता कालापूर म्हण, सगळ्याक ही आंदोलनां. या आमचो तो विश्वजीत राणे जो आसा टीसीपी मिनिस्टर आणि आमचो सीएम मेळून दोगूय एकमेकांमध्ये खलबती करून या आमचे गोंय आसा ते नष्ट करपाक फुडें सरिल्लो आसा. पूण एकूच सांगूंक सोदता, आता कारापूरचे जर आंदोलन सोडले जर जायत, मिराबागचे जे आंदोलन झाले, चिमलचे जे आंदोलन झाले, आमची 4-5 आंदोलनां झाली, थंयसर या सरकाराक आम्ही आमच्या पांयाकडे आणले. हे कशें शक्य जालें? ते इतक्याकूच लागून शक्य जालें की त्या थंयचे सगळे लोक जे आसा ते एकत्र झाले, युनिटी केली आम्ही. आणि युनिटी करून आम्ही कितें केले, सरकाराक हांगासर नमयले. आयज हांव सगळ्या गोंयकारांकडे मागता, गोंयांत आशिल्ल्या आणि गोंया भायल्या एक विनंती करता की आम्ही जर तर आयज एकठांय जायना, आयज जर आम्ही एकवट जर दाखयना आणि आज जस्टिसाच्या मार्गदर्शनाखाली आम्ही जर फुडें वतना, आमकां कोण फुडें वचूंक शकना. आम्ही इतिहास सांगता, ज्या हेचेर येन्ना ह्युमॅनिटीचेर आमच्या मानवतेचेर जेन्ना संकट येयलें तेन्ना जेजू जल्माक येयलो, बुद्ध जल्माक येयलो, आमचो गांधी जल्माक येयलो, अशे कितक्या जाणांची आमी नांवां घेवपाची. गोंयांत तर आमचे मॅडम आमची पद्मश्री नॉर्मा आल्वारीस आसा, मागीर डॉक्टर क्लाउड आल्वारीस आसा, आणि आयज या खिणाक शेवटच्या खिणाक आमचे जस्टीस फर्दीन रिबेरो एक आमकां धाडलेले आसा. हांव म्हजी एक कळकळीची विनंती आसा सगळ्यांक गोंयकारांक की आयज जर आमी जर हे गोंय वाचोवपा खातीर फुडें ना सरले जाल्यार जातले अशें, फुडले येणाऱ्यो ज्यो आमच्यो पिळग्यो ज्यो आसा त्यो आमकां विचारतल्यो, अरे जेन्ना ह्या सगळ्याक उजो लागलेलो, सगळे नष्ट जाताले, तेन्ना तुम्ही शंड जावन खंयच्या हितून कोणशात बसून आशिल्ले, हे आमी फुडें आमच्या पिळगे कडसून आयकुपाचें ना. हे आमी फुडें आयकुचे ना. आज कॅसिनो आणि हेचेर सगळे हांगासर, अरे तुम्ही धर्माच्या नावाचेर व्हडले व्हडले हांगासर हे करता, पेटोवन घालता, पूण जेन्ना कॅसिनो वो वेश्या व्यवसाय चलता, ड्रग्स चलता, ह्या नाका असलेले धंदे चलता, थंयसर तुम्ही हाडून त्या मांडवीच्या काटाचेर हाडून ते परशुरामाची आमी देव मानता बरे तुम्ही तांकां, आणि या विटाळलेल्या हितून त्या घाणीन हाडून त्या परशुरामाक तुम्ही बसयलो, लाज दिसना? ही तुमची संस्कृती? हांव विचारता. तर म्हाका एकूच तुमकां सगळ्या गोंयकारांक आव्हान करपाचें आसा की आमी संपूर्ण गोंयकार जे आसा तेंच्यांनी जो पर्यंत आमी आमचो एकवट दाखयना, जो पर्यंत कॅसिनोचे जे कोण कस्टमर येता थंयसर आमी हजारांनी लोक जे येता पळय काय न्हू, तांकां ते हाडयना, तांकां तेच्या धांवडान घालिना, तो पर्यंत हे कॅसिनोचे जे धंदे जे आसा पळय काय न्ही बंद पडपाचे ना. आणि त्याच बरोबर हांव इतक्यान सांगूंक सोदतां की हांव चिमलचो, अरे 44 दीस आमी कितें केलें, आंदोलन केलें. ह्या सरकाराक आमी जवळ जवळ 1,500 करोडाचे हे आसा न्ही प्रोजेक्ट आसा ते आमी बंद उडोवन दाखयले. कित्याच्या हिम्मतीचेर आमी एसटी अशे सादे सामान्य लोक, परंतु जेन्ना ही जी ठिणगी पडटा, हांव सदांच म्हाज्या भाशणांत सांगता की
अन्याय करणाऱ्यापेक्षा अन्याय सहन करपी जे आसा ते चड गुन्यांवकार असता म्हणून आम्ही हेच्यान फुडें हो अन्याय सहन करतले आणि आम्ही चड गुन्यांवकार जातले हेचो प्रत्येकान विचार करपाक जाय. आणि म्हज्या सबंद गोंयकारांक एक कळकळीची विनंती आसा की आमच्या जस्टीस फेर्दीन रिबेलोन ही चळवळ जी सुरू केल्ली आसा तेका तेंको दिवचो आणि जे 10 पॉइंट चार्टर जे आसा आमच्यो मागण्यो ज्यो आसा सरकाराक कडसून त्यो मान्य करून घेवपा खातीर आमी तांकां साथ दिवची. सगळ्या गोंयकारांक देव बरें करूं. Enough is enough. आनीक सोसून नेजो. Enough is enough. आनीक सोसून नेजो. Enough is enough. गोविंदबाईन जशें सांगलें तशें जर आमी गोंयकार एकठांय जाली जाल्यारच ही चळवळ फुडें वतली आनी ही चळवळ फुडें वचून खंय तरी आमी सरकाराक तांचें रूप दाखोवपाक शकतली. आयज गोंय घटक राज दिसाचो अभिमान मनयत आसतना एक कटू सत्य आमकां ह्या वेळार मानून घेवचें पडटलें. ज्या गोंया खातीर आमच्या पुर्वजांनी संघर्श केलो त्याच गोंयचे जमनी आज घटक करून वेगवेगळ्या मार्गांनी आपल्या जाय तशे बेकायदेशीररित्या कायद्यान बदल घडोवन फक्त आणि फक्त आपल्या स्वार्था खातीर आणि आपल्या न भागणाऱ्या भुके खातीर भायल्या लोकांक विकत सुटल्यात. पण ह्या भिरांकूळ परिस्थितीक तितल्याच ताकतिकेन झूज दिल्ल्या प्रत्येक शेळ मेळावलीकाराक, प्रत्येक हणजूणकाराक, प्रत्येक मिराबागकाराक, प्रत्येक चिंबलकाराक आणि प्रत्येक सरवण कारापूरकाराक म्हजो सलाम. गोंयची वळख फक्त दर्यादेगो, पर्यटन वा व्हडले व्हडले प्रकल्प न्हय. गोंयची खरी वळख म्हळ्यार हांगासरली माती, संस्कृती, भास, परंपरा आणि स्थानिक मनीस. जर जमीन संसाधना आणि निर्णय घेवपाची प्रक्रिया हळूहळू स्थानियांच्या हातांतल्यान सुटत गेली तर फुडारात over the past several decades, from stopping the pollution of Zuari agrochemicals to the rejection of the Thapar DuPont Nylon 66 plant in Ponda to cancellation of SEZs, all these battles we have fought in the courts and on the streets, and we have succeeded because we Goa-loving people know to find ways and means to overcome the obstacles that come our way. If you remember, in 2007, a massive uprising took place in Goa, where people were extremely objecting to the regional plan which the government had framed, and they opposed it tooth and nail and said that we want a new regional plan. Therefore, Regional Plan 2020-21 was framed and approved by the government of Goa. The most important thing of RP 2021 is that it demarcated eco-sensitive zones. These are the forests, the steep hill slopes, the orchards, the areas of natural cover, the mangroves, sand dunes, and so on. These eco-sensitive areas are places where concrete and big buildings should not come. They are either prohibited or they are severely restricted. Eco-sensitive areas cover 82% of Goa. Now, the Town Planning Act declares that all development in Goa must be in consonance, in agreement with the regional plan.
And therefore, you can understand that Goa's Regional Plan 2021 adequately protected all our eco-sensitive areas, all our ecology. It defended it from unnecessary interference. Till 2018. What happened then? It seems that the government was not happy with so much land going under ecological protection. And what they don't tell you is that they also wanted big business, real estate to come in. It did not have the courage to change the regional plan because the Goans had fought so much for this regional plan 2021. And therefore, what it did was, it decided to amend the Town Planning Act not once, but 3 times from 2018 until 2024. What did it do? In 2018, government introduced Section 16B. This Section 16B allowed property owners to make an application to the government for a change of zone of their property. Obviously, they wanted it changed from eco-sensitive, that is either natural cover or forest area. They wanted it changed into settlement area in order to sell to real estate and put up big buildings, different hotels and so on. Now, once you allow people to choose the zone that they want and to get it changed accordingly, which differs from the regional plan, this destroyed the concept of planning in Goa. Because planning is done by experts for the whole territory, not by individual people for their own territory. Under 16B, anyone could ask for a change of zone and start building anywhere. This was the beginning of the sale of Goa. Now, citizens understood what was going to happen. They were alarmed and they approached the courts, they rushed to the High Court in public interest litigations. And the government was forced to make a concession and give an undertaking that they will not take final decision in the applications which had come for change of zone. Within 3 years, 2018 to 2021, approximately 33 lakh square meters of land were provisionally approved using Section 16B. The case, however, could not come up immediately. And when after 4 years, government found that the case was not being taken up, it decided to withdraw Section 16B. The citizens won that battle because all the approvals and all the provisional approvals and applications had to be cancelled. But everything was not won because in September 2023, the government brought in another amendment to the Town Planning Act, Section 17(2), which was similar to the previous one. But Section 17(2) declared that a zone change will be permitted if the property owner can show that there is an error in the zoning of their plot in the regional plan. So immediately property owners called architects and engineers and planners to file statements or to give an affidavit saying that regional plan bare ase, but yeah plot there is an error. It is not correct. Either there is not enough trees on the land or the slope is not correct and so on. These people, professionals, are ready to sign such documents if you pay them enough. And the town planning department, without carrying out any further studies, without doing any examination, if one plot is not suitable, the whole area should go. But you got to pay for a zone change. That is the important thing of Section 16B and of Section 72. You pay per square meter, which is why we say there is the sale of Goa to business, to the real estate and so on. Now, within 2 years, that is April 2023 to January 2025, approximately 25 lakh square meters were converted under Section 2.
In the case of 16B, the court did not allow them to give the final approvals. In 17.2, final approvals were given, and therefore the NGOs, we pressed for the hearing of our matter, and the High Court took up the hearing of the challenge to Section 72. In its judgment, the High Court slammed the Goa government for introducing such provisions of law which enable private interest to override public interest. This is not the case of planning. Public interest is always paramount, but here private interest was overriding public interest. The High Court also said, very important statement, High Court said that such developments will lead to a massacre of the regional plan. So you don't want to amend the regional plan, you don't want to change the regional plan, you are scared that there will be an uprising in Goa if you don't protect Goan ecology. But by the side wind you come in and you make changes in the regional plan. High Court says massacre of the regional plan if all these changes are allowed. The Goa government appealed the High Court judgment in the Supreme Court. It is still pending. Goa government asked for stay. Supreme Court did not give a stay, but instead, recognizing the problem that private interest is dominating planning in Goa, the Supreme Court said that no development based on Section 17.2, any permission on Section 72 should be allowed to continue. And thus all such development has been brought to a halt. And for a second time, the courts have come to the rescue of the state's green ecology, and it has halted the town planning's attempts to change the plans. But the government still persists with its plans. In 2024, it introduced a third amendment, which all of you have heard of, Section 39A. It is very similar to Section 16B, but one important difference, what the government has done is, very cunningly, it has redefined what are eco-sensitive zones. And from the eco-sensitive zones, it has removed two important categories. One is natural cover, the other is orchard. So now the government says, town planning department says, we are not changing eco-sensitive zones, but they are giving permissions in orchards and they are giving permissions in natural cover, right, left, and center. All applications are being entertained. Some cursory inspection is being done. Some little looking at the problem is done. But basically, they are giving permissions. But the court has done one thing. Court has said that any permissions granted under 39A will be subject to the outcome of the PILs which are pending in the High Court. Which means that anybody who starts construction based on the permission given to it under 39A runs the risk of that construction being demolished if citizens win the battle in the High Court. So we citizens are once again called upon to fight for Goa. We will fight again. We will fight in the courts. We will fight in the streets. We will fight through representations. We will fight through memoranda. We will appeal to the governor. We will appeal to this government. We will appeal to all authorities. We have written to the Prime Minister. We have written to the President. We will appeal anywhere, and we will take all actions that are permitted under our Constitution, because such kind of amendments brought to the Town Planning Act are wholly destructive of the act of town planning and will destroy our beloved Goa. And therefore, withdrawal of Section 39A is one of the most important points of our Charter of Demands of the Enough is Enough movement. Government has tried to halt us today by not letting us speak to you from in Azad Maidan. But here we are. We find an alternate way to convey our message to you. We want you to be with us. Thank you. Jai Hind. Enough is enough. 아닌 소수 내도. Enough is enough. 아닌 소수 내도. पहिली पणजेची जी आमची सभा जाली ती सभा जाल्या उपरांत आमी ओगी रावल ना, तर प्रत्यक्ष कृती सुरू केली 39A बिल रद्द करपा खातीर.
सगळ्या पार्टीन डॉक्टर फर्डिनांड रिबेलो यांनी ड्राफ्ट केले एक सुधारित बिल विनंती सहित आम्ही सादर केले. सगळ्या विरोधी पक्षांनी हे बिल विधानसभेत मांडलेले चर्चेत येऊचे नाही, पण सत्ताधारी पक्षात विधानसभेचे अधिवेशन अद्यापच कुठलाय. त्याचबरोबर एक महाकाय असो कसिनोचो राक्षस आमच्या मांडवी न्हंयेत येवंक सोदी तो कायद्यान आडोवन दवरलो. त्याचबरोबर बेकायदेशीर रितीन मांडवी न्हंयेत जुगार मांडपी कसिनो धांवडावन आम्ही सिद्ध जाल्यात. कार्यावळ फुडें व्हरता आसतना आम्ही आणि एक गजाल तुमच्या मुखार सांगूंक सोदता. इनफ इज इनफच्या मुखेल गाबो अर्थात कोर कमिटी आपलो वावर क्षेत्र तळागाळा मेरेन वाडोवपाचो निर्णय घेतलो. ते प्रमाण म्हापसा हांगा उत्तर गोंय, मडगांव हांगा दक्षिण गोंय ह्यो सभा जिल्लो पावण्यार जाल्यो. तशेंच सगळ्या 12 तालुक्यांनी तालुका पावण्यार सभा आयोजीत केल्ल्यो. त्या प्रमाण दक्षिण गोंय काणकोण, फोंडा, केपें, सांगे, सालसेत आणि मुरगांव हांगा बैठको व्हड प्रतिसादान पार पडल्यो. तसेच उत्तर गोंय जिल्लो पेडण्या, दिवचले, बार्देस, तिसवाडी आणि सत्तरी हांगा उफाट प्रतिसाद या बैठकांक फावो जालो. या सगळ्या सभांनी आतापर्यंत कमीत कमी 10,000 वयर गोंयकारांनी उपस्थिती लायिल्ली आसा. आम्ही हे काम फुडें घेऊन वचत आसा. इनफ इज इनफ हे आता फक्त एक नाव उरलें ना, हे प्रत्येक गोंयकाराच्या काळजातले एक आधार, एक वाक्य जावन आसा. हरमल, चिंबल, मिराबाग, शेळ मेळावली आदी अशी जायती जैतवंत उठाव आमी पळयले. पूण आयज सरवण कारापूर हांगा 56वो दीस आणि ह्या आंदोलनाक त्या लोकांच्या एकवटा बरोबर आपली दीस रात एकठांय करून तशेंच एक घट्ट खांबो आपलो पांय रोवन त्या लोकां बरोबर स्वता आपूण आसा म्हणून सांगपी आमचो कारापूरचो टायगर स्वप्नेश भाई शेर्लेकर हा एक अभ्यासू व्यक्तिमत्व. फुडले सुवातेर आमी तांचे विचार ऐकूया. नमस्कार इश्टानो तुमकां सगळ्यांक. आयज 40 वर्सां जाली गोंय घटक राज्य जावन स्टेटहूड आनी आयज 56 डेज जाले आमचे कारापूरची जाणटेली आजी, आई, भयणी आनी आजय बीन आहात थंय बसला थंय. पूण ही परिस्थिती कित्याक येयली त्या प्रश्नाचेर वयच्या पयलीं कितें चल्लां आनी तांकां थंय रस्त्यार बसपाची गरज कितें पडली, परिस्थिती कित्याक येयली तें समजून घेवया. पयलो म्हटल्यार विशय आसा तो हे लोक कोण जे थंय बसला ते. हे कारापूर गांवचे बहुजन समाजाचे लोक. कितें जालें अशें, तेंच्या गांवान हाऊस ऑफ अभिनंदन लोधा हो एक व्हडलो डेव्हलपर देशांतलो, तेणी आमच्या गोंयच्या जो TCP मिनिस्टर आहा तेज्या वांगडा एक सौदो केलो. कसलो सौदो? आमचो TCP मिनिस्टराची आनी तेज्या घरकारणीची एक कंपनी आहा कारापूर इस्टेट्स प्रायवेट लिमिटेड आनी तेंचो कारापूर गांवान 6.25 लाख स्क्वेअर मिटर सुमार जागो आसलो खंय. आता तो तेंच्या फॅमिली मध्ये डिस्प्यूट चल्ला तो वेगळो विषय. हो 6.25 लाख स्क्वेअर जागो कारापूर इस्टेट्स म्हणजे आमच्या TCP मिनिस्टरान हाऊस ऑफ अभिनंदन लोधा त्यांच्या कंपनीक त्यांची एक सिस्टर कन्सर्न आसलेली एरिक्टर इन्फ्रा प्रायवेट लिमिटेड तांकां विकलो. आता कितें करपाक विकलो? शेती करपाक न्हू. थंय खंय सुमारे 1724 प्लॉट्स आणि तितून सुमारे 300 फ्लॅट्स येताले. अंदाजे 2000 सुमार लोकवस्ती जातली. प्रॉब्लेम कितें? 2000 लोकवस्ती थंयसर येयली जाल्यार त्या गांवान कारापूरच्या गांवान 700 ते 750 घरां आहा. सो येदो व्हडलो जेन्ना प्रकल्प गांवान येता आनी तोय बीन ह्या सरकारांतलो जो 2 नंबरचो मंत्री आहा त्याच्या
जाग्याचेर तेणी विकलेल्या जाग्याचेर येता तेन्ना प्रॉब्लेम हो दिसतलोच. सरकाराचो मंत्री जेन्ना अशे प्रकल्प गांवांत हाडपाक कांयच फाटीं फुडें विचार करना जाल्यार सरकार तेंच्या फाटल्यान आहा अशें जालें. तितूंतल्यान आतां आमकां समजपा सारकी एक गोश्ट आहा. हो प्रोजेक्ट 132 एकर्स, 1 एकर म्हटल्यार सुमारे 4000 स्क्वेअर मिटर आणि 53 हेक्टर्स हो आंकडो इम्पॉर्टंट. 1 हेक्टर म्हटल्यार फाटल्या फावटी सांगलेले 10,000 स्क्वेअर मिटर. हो आंकडो लक्षांत ठेवचो. 53 हेक्टर्सा पेक्षा जास्त एरियान हो प्रोजेक्ट आहा. आता हितून खंयचे खंयचे डिपार्टमेंट्स इन्वॉल्ड आसा तेजे सांगपाचें म्हटल्यार सगळ्यान खालच्या स्तराचेर आमचे लोकल गव्हर्नन्स पंचायतीन तुमकां सगळ्यांक खबरूच आसतलें कितें घडलें तें. सरपंच सद्याक रिजायन जावन त्या पंचायतीन आतां सरपंच ना. डेप्युटी सरपंच आसा तेणी पयलीं सांगलें आपूण शोकॉजाचेर नोटीस मारच्या, लोकांनी बोवाळ घातलो, लोकांचेर FIRs जाल्यो. तेजे उपरांत काल पयर खंय तरी वचोन शोकॉजाचेर सायन मारला. सेक्रेटरी पयरेन येता थंयसर कित्याक तर 2 पंचायती सांबाळटा म्हणून. सो पंचायतींतली ही गत. फुडें या आमी मामलेदार डेप्युटी कलेक्टर हे कशे पिक्चरान येता काय म्हटल्यार हे जे गांवचे लोक आहा तेंचे थंयसर वयर शेतां काजी बिजी आसलेले टेनंट म्हणून हेंच्यांनी सगळे कडेन कंपाऊंड वॉल घातले. कोणी प्रोजेक्ट प्रोपोनंट हाऊस ऑफ अभिनंदन लोधा एरिक्टर इन्फ्रा तेंचे ट्रेडिशनल वाटे जे पूर्वजा काळांच्यान ते वयताले आपल्या शेतांनी काजींनी ते बंद केले. कंप्लेन जाली. आता इन्स्पेक्शन जाला, सुमारे 10 दीस जावन गेले, अजून वाट्यो मोकळ्यो केल्ल्यो ना. ही स्पीड आमची सरकाराची. ती स्पीडीचे सांगपाचें म्हटल्यार पंचायतीन आयज फायल पडली आणि दुसऱ्या दिसा कन्स्ट्रक्शन लायसन्स गेल्लेले अशी स्पीड आसा. तिसरो डिपार्टमेंट म्हणजे आमचो एनवायरमेंट डिपार्टमेंट. हो डिपार्टमेंट सांगता हांकां खंय एनवायरमेंट क्लियरन्साची गरज ना. कायदो कितें सांगता, जो खंयचो टाउनशीप प्रोजेक्ट येता आणि तिची एरिया जर 50 हेक्टरा पेक्षा जास्त आसा जाल्यार एनवायरमेंटल क्लियरन्स एप्लिकेबल आसा. प्रोजेक्टाची एरिया कितली आहा 53 हेक्टर्स आणि कायदो म्हणटा 50 हेक्टरा वयर जर आसा जाल्यार EC जाय पडटा. पूण आमचे सरकार स्पॉन्सर्ड प्रोजेक्ट न्हू तो. कायदे आमचे असले सामान्य लोकांक आतांच्या सध्याच्या गोंयांत. तुम्ही इलेक्ट जावन गेले काय ते सांगता ती पूर्व दिशा, ते सांगता ते कायदे, अशी गत जाल्लेली आहा. TCP डिपार्टमेंट म्हणतो कोणी कितें तें तुमकां खबर आहा. जाय ते परवानगे तांकां दिल्लेले आसा. अमेंडमेंट्स हाडला. पयरूच मंत्री सांगतालो की तो प्रोजेक्ट खंय कायद्यान आसा. तेणी हे सांगूं ना आपूण ते कायदे बदलून हो प्रोजेक्ट जावपाक जाय म्हणून कायदे बदलले म्हणून. तितून 17(2) धरा, जशें मॅडमीन सांगले, 39A धरा. इकॉनॉमिकल म्हटले ते गरिबांक लागून घरांक लागून कायदो हाडलेलो एक, तो सुद्धा हेका एप्लाय केला आणि ते 100-150 स्क्वेअर मिटराचे प्लॉट लाखांनी वयता. आता खंयच्या गरिबांक ते देवाक खबर. तशेंच आमकां दिसलेले इतले दीस की हेच 3 कायदे हाडल्यान ताका फायदो दिला म्हणून. आतां कळोन येता हायट आणि FAR सुद्धा तांकां दिल्लेलो आसा. हो आमचो TCP डिपार्टमेंट असो इन्वॉल्ड आसा मंत्र्या सकट. स्थानिक आमदाराचे स्टेटमेंट तुम्ही सगळ्यांनी आयकलेले. मुखेल मंत्र्याचो रोल हितून मजेशीर जालो. मुखेल मंत्र्यान त्या गांवच्या लोकांक हाडले आपोवन आणि तेच्या फुडें कितें घडले ते आमी सगळ्यांनी पळयले, सगळ्यांनी चर्चाय केली. आमी इतली चर्चा केली की 5 पुलीस स्टेशनाचेर आमचेर कंप्लेनूय जाल्लेली आसा. पूण आमी भिवपी न्हू आनी अजिबात भिवपी न्हू. ही मेसेज तांकां सगळ्यांक. कित्याक तर आमी तुमकांय लागून वावुरता. तुमी त्या पक्षाच्या फाटल्यान धांवले म्हणून आमी तुमकां भायर उडयना. आमी तुमकांय लागून वावुरता कित्याक तर तुमी गोंयकार, आमी गोंयकार आनी निमाणे आमकां हांगाच रावपाक जाय. सो आतां म्हत्वाचो प्रश्न येता तो आमी गोंयकार म्हणून ह्या कारापूर वासी जे आसा तांकां कशे सपोर्ट करूं शकता, आमी तांकां कशे कॉन्ट्रिब्यूट करूं शकता. सिंपल आसा. चर्चा करीत रावा, डिस्कशन करीत रावा, मेळटा तेंचे कडेन उलया सो दॅट हो विशय तेंच्या पुरती मर्यादीत उरोवंक जायना. आमच्या गांवांनी पावपाक जाय तो. कंटिन्यूस चर्चा करून हो विशय आमच्या डिस्कशनांतल्यान जिवंत उरप महत्वाचो. जमता जाल्यार कारापूर येवचें.
जमाना जाल्यार आपल्याच गांवान एक 15-20 लोक एकठांय येवन सेव कारापूर म्हणून बॅनर करून खंयच्याय सांजच्या आदेशाक एक बरे कॉमन प्लेसीचेर बसोन तांकां सपोर्ट दाखयलो सुद्दां खूब हातभार लागतलो. हे आमी सगळे करूं शकता. आता गोंयांत इतल्यो ज्यो आता मुवमेंट चल्ला आनी खाशे करून फाटले 1-1.5 वर्सां हितूंतल्यान आमी कितें देख घेवं शकता. सगळ्यात महत्वाचे आनी आमचे जे चुकता ते म्हटल्यार आमी ह्या पॉलिटिकल पार्ट्यांच्या फाटल्यान धांवता. अजून पर्यंत फाटल्या 40 वर्सांत ह्या पॉलिटिकल पार्ट्यांनी अशे कांयच दिवे लागना जाका लागून आमी सारखे प्राऊड फील जाय. सारखे तेंची फॅमिली जाय, तेंचे सोयरे धायरे जाय. कित्याक तर हेंच्यांनी एक एक्रॉस पॉलिटिकल पार्टीज जे जे पॉलिटिशियन्स इलेक्ट जावन येयल्लेले आहा तेंच्यांनी आपल्या सोयऱ्या धायऱ्यांचो आनी आपल्या पक्षाचो फायदो सोडून गोंयकारांचेर कसलेच तेंच्यांनी उपकार केल्लेले ना. हांगाच्यान आमी देख घेवपाक जाय की आमकां पॉलिटिकल पार्टी फाटल्यान धांवनासतना किंवा पॉलिटिकल पार्टींक प्राधान्य दिनासतना, प्राधान्य म्हटल्यार प्रायोरिटी दिनासतना आपले गांवाचो विचार करपाक जाय. प्रत्येक गांवांत जर आपलो गांवाचो हित, इंट्रस्ट जर सांबाळ्ळो आनी स्लोगन दिले आपलो गांव प्रथम, म्हाजो गांव माय विलेज प्रायोरिटी म्हणून जर प्रत्येक गांवांत जर स्लोगन दिले आनी फॉलो केले जाल्यार ऑटोमॅटिकली प्रत्येकाक आमचे गोंय प्रायोरिटी घेवचे पडटले, गोंय प्रथम करचे पडटले. सो आमकां गोंय प्रायोरिटी करया, गोंय प्रथम करया आनी हांगाच्यान फुडें जितले जाता तितले आमच्या गोंयाचे हित जे कितें आहा ते राखया आनी ते राखतना आमकां जे कितें पावलां उखलची पडटली ती आमी उखलया, करया. हे इश्टानो विचार करा. देव बरें करूं. Enough is enough. आनीक सोसून येलो, Enough is enough. आनीक सोसून येलो, Enough is enough. आनीक सोसून येलो. आमची ही चळवळ, या चळवळीक जायत्या मान्यवरांनी देखीक रिटायर्ड जस्टिस आणि ॲडव्होकेट सारखे नागरिक फकत गोंयांतल्यान न्हय तर देशभरांतल्यान ह्या कामा खातीर आपलो तेंको आमकां तेंच्यांनी दिलो. आमच्या मोगाळ गोंयाक वाचोवपा खातीर तासाची गरज समजून मदतीचो हात दिलो. आता मेरेन सुमार 10,000 वयर गोंयकारांनी प्रत्यक्ष सभांनी आणि हेर ऑनलाईन माध्यमांतल्यान लाखां वयर आता मेरेन गोंयकारांनी आणि गोंय प्रेमींनी इनफ इज इनफ चळवळीक प्रत्यक्ष वा अप्रत्यक्ष आधार दिल्लो आसा. इनफ इज इनफ गोवा नांवान ह्या संघटनेची आता नोंदणी म्हणजे रजिस्ट्रेशनूय जाल्लें आसा. तांचे बँक खातें आमी उगडलां आणि अनेक दात्यांनी उदार हातांनी देणगी दिवन ही चळवळ फुडें व्हरपाक आमकां सडळ हातांनी मदत केल्या. जर कोणाक आमच्या ह्या चळवळीक आर्थीक मदत करपाची इच्छा आसत जाल्यार तेंच्यांनी त्यांच्या खातीर बँक खात्याचो स्कॅनर आमी सकयल कमेंट बॉक्सान दितात. आमच्या ह्या संघटनेची वेबसायट आणि ईमेल enoughisinoughgoa@gmail.com सगळ्यांच्या सेवेक उपलब्ध आसा. इनफ इज इनफ गोंय ह्या चळवळीक साबार लोकांनी दिल्लो प्रतिसाद पळोवन दिसान दीस आमची उर्बा वाडटा. त्याचबरोबर जबाबदारी लेगीत वाडत आसा. आमकां खात्री आसा तुमच्या सगळ्यांच्या बडग्याचेर आमी ही जबाबदारी पार पाडटले. निखालस आमची फुडली कार्यावळ आसा ती तालुक्या उपरांत गांवांनी वचपाची आणि आमच्या ह्या 10 चार्टर ऑफ डिमांडाची जागृताय नागरिकां मदीं करपाची. ती आमची रस्ता नाट्य म्हणजे स्ट्रीट प्लेच्या माध्यमांतल्यान गांवांनी घडोवन आमी हाडटले. जसजश्यो आमच्यो कार्यावळी वाडटल्यो तसतश्यो आमची आडमेळी वाडटली. तेन्ना जाय आमकां तुमचो तेंको. मोडून काडूंक ही आडमेळी जावं ती सामाजीक, कायदेशीर व जावं राजकीय. एक प्रण आमी केला कायद्याची कुंपणां घालून आमकां आडोवपाक सोदता, भिवोवपाक सोदता तांकां तेंचेच भाशेन आमी जाप दितले आणि आमचे गोंय आणि गोंयकारपण राखतले. आमचो फुडलो वक्तो जो आसा तो फक्त 77 वर्सांचो तरणाटो. आपल्या निवृत्ती उपरांत गोंयचे मातयेचें रीण फारीक करूंक
तरणाट्यांक सुद्धा दिका दाखोवपी एक खरो भूमिपुत्र. इनफ इज इनफ या चळवळीचो प्रणेतो, निवृत्त भारतीय कायदेतज्ञ, सामाजिक वावुरपी आणि आदलो राजकारणी. ताणी 26 जून 2010 ते 30 जुलै 2011 मेरेन देशातल्या सगळ्यात व्हडल्या अलाहाबाद उच्च न्यायालयात मुखेल न्यायाधीश म्हणून काम केल्लें. हाच्या आधी ताणी 1996 ते 2010 मेरेन मुंबई उच्च न्यायालयात न्यायाधीश म्हणून काम केलें. तो गोंय दमण दीव विधानसभेचो आदलो आमदारूय आशिल्लो. 1977 ते 1980 मेरेन कुंकळी मतदारसंघाचे प्रतिनिधित्व ताणी केल्लें. त्याचबरोबर गोंयच्या अनेक आंदोलनांनी सक्रिय योगदान दिवपी हांव पातळटा ऑनरेबल रिटायर्ड जस्टीस डॉक्टर फर्दिनांद रिबलो हांकां की त्यांनी आमकां मार्गदर्शन करचें. म्हणजे गोंयचे भयणीनो आनी भावांनो, गोंयांत आख्खे इंडियेक आनी संवसारभर so also others who have made Goa their home and are fighting to protect Goa's environment and ecology. आमची इनफ इज इनफ हो मुवमेंट 6 तारखेर जानराचे कोमेस जालो आनी तेजे फाटल्यान आमी गांवांनी आमच्यो बैठको जाल्यो आनी आमचो 10 पॉयंट चार्टर जो आसलो हे सगळे मिटिंगे लोकांनी ताळयांनी येवकार दिलो. आमचो मनात सगळ्यांनी आसले की 30th मे हो आमचो स्टेटहूड डे आझाद मैदानाक आमी करतलेच म्हणून. आनी आझाद मैदान कित्याक लागून? हो एक आमचो पवित्र जागो. हे जाग्यार आसा स्मारक दोतोर क्रिस्तोम ब्रगास कुन्याची. हे जाग्यार आसा हुतात्मा स्मारक जे लोकांनी गोंयच्या खातीर आपल्या जीव दिलो गोंया सुरका लागून. हे जाग्यार जेन्ना जेन्ना चळवळ्यो जाल्यो गोंय सांबाळपाक ओपिनियन पोल गोंयची भास आनी प्रांत मेळपाक 1987 हेच आझाद मैदानासून आमी मुखार सरले. आनी आमकां दिसलें की हेच मैदानासून आमी हो आमचो उरलो सबंद आमच्या गोंयकारांक आनी गोंयच्या मोगी लोकांक दितले म्हणून परमिशन घेतले कायदेशीर. पूण 5 दीस पयले कळून येयलें आमकां की सरकारा लागून हे परमिशन रद्द केला म्हणून, विड्रॉ केला म्हणून. आज आमी जायते आमचे लोक आझाद मैदानार गेल्यात आनी एक्झिबिशन कोणाचे? कोर्टान म्हणटात एक्झिबीट ए. एक्झिबीट ए म्हणजे फोटो आसात आमच्या गोंयच्या मुख्यमंत्रीचे. भितर जर गेला जाल्यार तेच. सो हे एक्झिबिशन जो आसा ही फक्त सरकार घाबरलो भिलो हे चळवळीचो आनी तांकां नाका आसलें ही मिटींग जावची म्हणून. इतिहास पळया. हजारांनी वर्सांनी कोंकणी लोकांक केन्नाय आपलो प्रांत आसूं ना. कोंकणी लोकांचेर सदांच कोणी ना कोणी राज करताले. कोमेसासून सत्वानाज आनी मागीर आदिलशाह बिजापूर आनी मागीर फिरंगी पुर्तुगेज येयले. पयले 1510 आनी हे आज जे
आमचे गोंय जे आसा न्ही तेचे बाउंड्री जाल्यो 1788 जे म्हणटात आमी नवे कॉन्क्वेस्ट आनी आज आमचे हे गोंय आसा. पयले फावटीक इतिहासांत जेन्ना लिबरेशन जालें गोंयच्या लोकांक एक जागो मेळ्ळो सांगपाक ही आमचो हो आमचो कोंकणी लोकांचो गांव म्हणून. पूण तरीक आसतना वेळ येयलो कोणाक जाय आसलें गोंय आमचे महाराष्ट्रांत वचपाक. दोतोर जॅक सिक्वेराच्या फुडारकारान लोक एकठांय जाले आनी ओपिनियन पोलाक एकच परिणाम वन वॉयस सांगले ना हें गोंय आसपाक जाय म्हणून गोंयच्या लोकांचे कोंकणी लोकांचे. मागीर 1987 जेन्ना गोंयचो लोक हजारांनी आझाद मैदानाचेर एकठांय जाले मागपाक कोंकणी भास आनी प्रांत ही जावपाक जाय म्हणून आमची अस्मिता सरकारान मान्य केली, केंद्र सरकारान मान्य केली आनी 30 मायाचेर हो प्रांत द 25th स्टेट ऑफ द युनियन ऑफ इंडिया गोवा घडून हाडलो. सो पयली पार्टीक आमी जाले आमचे धनी. हे लोकशाहींत आमी जाले आमचो फुडार थारावपाक, आमच्या भुरग्यांचो फुडार थारावपाक आनी हे गोंय कशें मुखार वचपाक तें थारावपाक. पूण दुर्दैवाची बाब ही आसा की जे लोक आमी विचूर काडटात, जे लोकांनी आमचे गोंयचे बरेपण करपाक जाय आसलें तेमी तुमची नदर खंय गेल्या ती म्हाका समजून येवना. आनी गेल्या त्या 3 वर्सांक आमच्या भयण नॉर्मल सांगले ते भाशेन कायदे हाडले. आमी सांगले ते पयले भाशेन पयले भायले लोक येवन गोंयचेर काबस केली. आतां एमी रियल एस्टेट एजंट दिल्लीच्यान आनी दुसऱ्या जाग्याच्यान येवन आमचे जागे घेवपाक सरकाराची तेंको घेवन मुखार चडल्यात. रिजनल प्लॅन 2021 हे प्लॅनाक सादारण 5000 ऑड स्क्वेअर किलोमिटर्स जागो दवरला फॉर सेटलमेंट. म्हणजे गोंयकारांक जाय तो जागो आसा आपल्या घरा बांदपाक आनी कोण भायलो बी कायदेशीर येता तेमकांय बी बांदपाक. पूण हे आमचे मंत्री जे आसात तेमकां आस चड. पयलो हाडलो सेक्शन 16A, मागीर हाडलो सेक्शन 17(2) आनी मागीर हाडले 39A. रिजनल प्लॅन तयार करपाक एक प्रोसेस आसा. सेक्शन 39A कांय प्रोसेस ना. प्रोसेस एकूच पयशे पयशे आनी पयशे. हांव म्हज्या गोंयच्या लोकांक विचारता हो पयसो खंयचो आनी हो पयसो खंय वता तो. आनी हें जालां कितें तें आतां लोकां मुखार भायर सरलां. हायकोर्टान सरकारा कडेन एक पेटिशनाक चवकशी केली म्हणली. एक आमच्या विजिलन्स ऑफिसरान एक रिपोर्ट तयार केला. 119 केसीस आसल्यो तातूंत तेणें 11 केसो रँडम सॅम्पल म्हणून घेतल्यो. आनी तो रिपोर्ट कितें म्हणटा की none of these applications under section 17(2) would have been granted. म्हणजे कितें all these applications have been granted for other reasons. And हे other reasons म्हणल्यार
क्विद प्रो क्वो. आम्ही बरयला मुख्यमंत्रीक हे जे सरकारी मनीस आसात आणि टाउन अँड कंट्री प्लॅनिंग बोर्डाचे जे लोक आसात तेमचेर ऍक्शन घेवचें म्हणून. आज पासून आम्ही आयकना मुख्यमंत्री कडेन कितें जालां तें. म्हणजे सगळे लोक एकठांय आसात. हे करप्शन जे चालू आसा न्ही cannot be done without the help of bureaucrats. And देखून आम्ही हे 72 केसीस जे आज मुखार येयल्यात आम्ही फाटी सरपाना. We will persist. We will do everything possible to see that is corrupt bureaucrats, corrupt members in the town and country planning board are finally prosecuted. हो म्हजो माय प्रॉमिस आमच्या गोंयच्या भावांक आनी भयणीक. आज आमचे जागे, आमचे गांव, आमची अस्मिता, आमची संस्कृती इज अंडर थ्रेट. कशें भायले लोक येतात, बिल्डर्स येतात आणि विदाउट डुईंग द कॅरिंग कॅपॅसिटी चेंजिंग दी FAR. गावात आमचे FAR आहा 0.60. हे अचानक ती FAR वाडयतात. कोण चेक करना की हे गावात इलेक्ट्रिसिटी आसा जाल्यार, चेक करनात त्या लोकांक उदक आसा जाल्यार, चेक करनात हे लोकांक सिवरेज सिस्टम आसा जाल्यार. आनी आमचे झोऱ्यो, न्हंयो आनी जमिनो पाड करतात. आमी तुमकां विचारतात आनी आमी म्हणटात all this must end forthwith, and those involved in changing FARs must be brought to task and punished. आम्ही ओगे रावतलेत, मोने जातलेत, or are we going to be passive spectators to the destruction of our villages and towns and our way of life, our Sanskriti? Our way of life is under threat by casino owners. And ho sarkar is bent on converting Goa into a casino capital. आणि खंयच्याय प्रदेशांत काजिनो नात. गोंयांत कित्याक? हो ल्हानसो गांव. मांदोवी काजिनो वेसल आसा. फ्रॉम फेब्रुवारी 2020 हे वेसल दर्याक वचपाक जाय आसले. ते अजून मांदोवी आसात. हेमकां सपोर्ट आनी तेंको कोण दिता? हे आसात आमच्या अंडर अ होम मिनिस्टर. आमी दाखयलें की अकॉर्डिंग टू लॉ तुमचो कायदो सेक्शन 13B तुमचे कॅबिनेट डिसिजन 2013 हे काजिनो भायर वचपाक जाय म्हणून. पूण आमचो सरकार विचार आसा दुसरेच. जुंता हाऊस आवता मोडून पणजे ते जुंता हाऊसाचेर एक हॉटेल बांदतात आनी एक काजिनो. आमी कितले म्हूण सोंसतले? आनी हे वेळार हांव मागता आमचे सगळे धार्मीक लोक जे आसात, जावं ते क्रिस्तांव, जावं ते हिंदू, जावं ते मुसलमान, जावं ते सीख, वेळ आयला तुम्ही बी भायर सरपाक जाय, उलोवपाक जाय. ही गोंयची अस्मिता, ही गोंयची संस्कृती सांबाळपाक. आनी हेचो मांदोवीक परिणाम, हे कासिनो वेसलाचो परिणाम कोणाचेर? जे आमचे लोकल्स जे आपले पोट भरतले
नुस्तें मारून हेमचेर हे सरकाराक पडलें ना. हांव परतून लोकांक विचारता, how long must we remain silent to this destruction of our environment, ecology, our culture and way of life? आमचे दायज आणि संस्कृती, आमचे रानां, दोंगर, protectors from climatic change. पण 23 from 2023 सरकारान परमिशन दिला हे रानांचेर बांदपाक, आनी ही रानां हजारांनी वर्सान कोणी सांबाळली? गोंयकारांनी, गोंयच्या लोकांनी. आनी मुखेल कोण? मुखेल आमचे पयलीं लोक जे गोंया आसले, आमचो एसटी समाज, कुणबी, वेळीप, गावडे लोक, हे आमचे दोंगर आनी रानां सांबाळली. आनी ही आतां रानां आनी दोंगर हे रियल एस्टेट डेव्हलपर काबार करूं सोदतात. वॉट डज इट मीन? इट एकूच आनी सांगपाक गरज ना. जे लोक हे परमिशन दितात हॅज टू बी, आमी कायदेशीर म्हणटात, for ulterior purposes, for a quid pro quo. How long are we going to permit the destruction of our hills, forests, and mountains, and the existence of builders whose only interest is corrupting governments, making money, and running off? आमचे गांव, हजार गांवांनी मेगा प्रोजेक्ट जातात. आमच्या लोकांक उदक ना, आमच्या लोकांक घरांनी कंटिन्युअस इलेक्ट्रिसिटी ना, सिवरेज सिस्टम ना, आनी हे आमचो सरकार मेगा प्रोजेक्ट अप्रूव करतात. कारापूरच्या बद्दल तुमकां सांगला. That Karapur is a telling case of how real estate agents and developers can corrupt the government. आज कारापूरचे लोक झगडटात. ते झगडटात कित्याक लागून? ते झगडटात आपल्या गांव सांबाळपाक, ते झगडटात आपली अस्मिता सांबाळपाक, ते झगडटात आपले संस्कृती सांबाळपाक, झगडटात आपल्या गांव दवरपाक जाय म्हूण आमच्या लोकांक. आनी एक 2000 फ्लॅट आनी बंगलो येयले जाल्यार 700 750 कारापूरची लोकांची घरां. वी विल बी मायनॉरिटी इन आवर ओन लँड. आनी हे न्ही फकत कारापुराक कमेस जाला, गांवांनी हे चालू आसा. हांव हो प्रश्न विचारता आमच्या गोंयकाराक. कारापुराक जे प्लॉट केल्यात न्ही, 100 आनी 150 मिटराचे प्राइस कितें? 95 lakhs आनी वयर. कोण आमच्या गोंयकार जे गोंयांत काम करतात तेमचे कडेन पयशे आसात हे प्लॉट घेवपाक, आनी हे प्लॉट विकतात खंय? दिल्ली 5 स्टार हॉटेलाक. आनी प्लॉटार केल्यात कोणा नांवान? की आमच्या बारीक लोकांक अंडर दॅट स्कीम. तुमगे चलना कितें? तुमकां दिसता की आमी गोंयचो लोक दोळे दामतलेत म्हणून? तुमकां दिसता आमी गोंयचो लोक सदांच मने रावतलेत म्हणून? ना. जागृताय जाल्या, लोक उबे जाल्यात आनी लोक मुखार सरतले. ही सगळी सेक्शनां चोवन आनी करप्शन चोवन हांवें प्रधानमंत्री बरयले, एक चीट बरयली की सेक्शन
17(2), 39A and 17A are the major sources of corruption in Goa, and we are with you in fight against corruption. रावत हांव प्रधानमंत्रीच्या ऑफिसा लागून एक उत्तर येवपाक अजून तरी उत्तर येईल ना. हे सगळें बंद करपाक, टू स्टॉप ऑल दीज इलेगलिटीज, आमी द गोवा एग्रीकल्चरल लँड्स ऍक्ट 2026 ड्राफ्ट केले, सगळ्या कडेन दिले. ओपोजिशन पार्टीजांनी हे बिल असेंब्लीक मांडला, पण हे अजून बिल डिस्कस जालें ना. आनी आतां आमी वतलेत गव्हर्नर कडेन आमी मिटींग मागल्या की गोवा असेंब्ली समन करची म्हणून आनी हे बिल डिस्कस करची म्हणून. तशेंच आमची मागणी हे 10 पॉयंट चार्टराची बद्दल, आनी तातूंत आनी एक मुख्य म्हणजे कॅरिंग कॅपॅसिटी. ही कॅरिंग कॅपॅसिटी स्टडी करपाक गांवांनी बजेटां पयशे दिवचे म्हणून मांग केल्ली, पूण आज पासून 1 रुपय लागून सरकारान आपले बजेटींग दिलें ना. फेस्टिवलाक कोट्यांचे रुपये खर्च करतात, पूण आमच्या गोंयच्या लोकांक सांबाळपाक तेमचे कडेन 1 रुपय बी ना. आमी गेल्ले 70 आनी 70च्या लोकांन येवन आमकां सांगलें की हे गांव, हे जागे जे आसात मोकासो आनी आलवारा, ते लोकांचे तेमचे कोणा कडेन मोकासो आसा, आलवार आसा, घर बांदतात, पूण तेमकां परमिशन दिनात ते क्लास 2 लँड म्हणून धंदो करपाक. तुमी जे लोक गोंयचे वा भायले सरकारी जमीन ताब्यात घेतात बेकायदेशीर, कोबिंदादी जागे ताब्यात घेतात बेकायदेशीर, घरां बांदतात बेकायदेशीर, हे लोकांक तुमी कायदे काडून सांबाळटात. 70 लोकांक कित्याक न्ही? जर तुमचे कडेन मनीस नात एडवायस दिवपाक, हांव आसा, मुख्यमंत्रीचो हो उरलो तुका, सांग म्हाका, दी रेव्हेन्यू सेक्रेटरी, दी लॉ सेक्रेटरी आनी एडवोकेट जनरल, 4 दिसांनी 15 दिसांनी तुका आमी बिल सांबाळटले. तूं शेजारी मरे सांकेलचो 70च्या लोकांचो, हे 70च्या लोकांचे इश्यू जे आसात न्ही सोडपाक जाय. आनी आसा, आमी काणकोणाक गेले, काणकोणच्या लोकां मध्ये उत्साह जाल्या की एक मोठो प्रोजेक्ट येता म्हणून, आनी त्या प्रोजेक्टाक हेलिकॉप्टर्स आनी हे आनी काय काय म्हणून. अरे हे काणकोण, केपें, सांगे, दीज आर द ग्रीन लंग्स ऑफ गोवा. हाऊ कॅन वी डिस्ट्रॉय दीज ग्रीन लंग्स? हांव मानता होय, हे आसपाक फॉर द पर्पज ऑफ जॉब्स, कितें मोर डेव्हलपमेंट हॅज टू टेक प्लेस, टुरिझम. पण हे टुरिझम तुम्ही लोकांक विचारात न्ही. प्रोजेक्ट जे येतात न्ही लोकांक फायदा जावपाक जाय, सर्विसीस ज्यो येतात न्ही आमच्या भुरग्यांक जावपाक जाय. दे मस्ट बी सर्विसीस which gives a decent salary, जे आमच्या भुरग्यांक काम मेळटले आनी ते गोंय सोडून भायर वचपाक ना. आमी काणकोणच्या लोकांचे बरोबर आसात आनी आमी तुमच्या बरोबर आसतले. आनी 2 निमणे म्हाका विचार करपाक जाय, लोकांक, आमच्या गोंयच्या लोकांक सांगपाक जाय. इतली वर्सां जाली आनी आतांय बी आमचे NGO एक्टिविस्ट लढटात. कोणा लागून? आपल्या फायद्याक लागून न्ही. हे लढटात गोंय सांबाळपाक, हे लढटात लोकां लागून, तेमची लायफ सांबाळपाक.
आमची गोंयची अस्मिता सांबाळपाक, संस्कृती सांबाळपाक, आमचे दोंगर सांबाळपाक, आणि तुम्ही हेंचेर केसो घालतात. अरे तुम्ही सरकारी आणि जे दुसरे आसात, why don't you file cases against all these corrupt officials and corrupt ministers? Why do you signal out our activists? They are गर्मे के झगडटा, they are fighting for Goa. आणि एक निमणो आम्ही मागतात सगळे पॉलिटिकल पार्टी लागीं, प्लीज राइट टू द चीफ मिनिस्टर to withdraw all cases against our activists. खंयचे जावं ते, फ्रॉम सांगे, काणकोण, शिरदोना, हरमळा आणि जाग्यांनी, कारापुरात जे आपल्या हक्काक झगडटात ते, की all these cases against them must be withdrawn. How long are they going to fight? ते तुम्ही आमचे लोक, तुम्ही जे आमदार जे आसात न्ही, तुम्ही गोंयचे भायले न्ही, तुम्ही आमचे लोक. सो वी मस्ट, तुमकां म्हजी मागणी, हे सगल्यो केसो फाटीक घेवपाक जाय. निमणे ही मिटींग जातली आनी हेचे मुखार कितें, हाऊ डू वी कम टुगेदर. आमचे मदें जावं शकता पॉलिटिकल डिफरन्सीस, जावं शकता अदर डिफरन्सीस, पण गोंयच्या मोगा लागून आमी एकठांय येवपाक जाय. येता ते 2 म्हयने पावसाचे आसतले, गांवांनी एकठांय जावात, गांवांनी मिटींग करात आनी तयार रावात. आनी हांव हे माध्यमांक तुमकां एक सांगता, पावस जाले नंतर आम्ही मेळटलेत आझाद मैदानार. तूं तरी बंद केल्यार परमिशन ऑर नो परमिशन आम्ही एकठांय जातले. परमिशन ऑर नो परमिशन तुम्ही म्हाका बंद केल्यार आमी मुखार सरतले, आमी फाटीं वचपाक नात. तूं म्हणटा न्ही भिवपाची गरज ना, ते आमी शिकल्यात. आमी भिवपाक ना, आम्ही आता तयार आसात टू मूव फॉरवर्ड. आमची मागणी आमच्या गोंयच्या लोकां लागीं, गोंयांत भारतांत आसात आनी आमचे संबंध इंटरनॅशनल वर्ल्ड आसात, एकठांय यात. जे भाशेन तुम्ही आम्हाला सांबाळटात ते भाशेन, तुमचे जाता ते भाशेन आमकां तेंको दियात. निमणो म्हजो उरलो आमचे यंगस्टरा लागीं. हांव जाणा हे दीस जोल्ल्याचे म्हणून, पूण चिंतात एकच, तुमकां सर्वीस ह्यो गोंयांत ही आसात, देखून तुमी एकठांय बी येवपाक जाय. आणि 2 उतरां म्हणून एकूच हो म्हजो स्लोगन, ऑलवेज फॉर गोवा, द लँड ऑफ द कोंकणी पीपल. आमी जावून द्या राखणदार हे गोंय सांबाळपाक, तेची अस्मिता सांबाळपाक, तेजी संस्कृती सांबाळपाक. And to everyone assembled in Goa, all over India and across the world, this Goa is your home much as it is home to us who are residing over here. You have your roots in this soil. We are the Konkani people. We have a state wherever you are. Remember that this, you know, none of us can forget this land. The land
which has given us so much, which today the Vice President in his speech said symbolizes India, which the Governor of Goa today said that we have to protect Goa's natural resources. I hope this message resonates to all of you all. I hope this message goes to our government and finally to the government. And lastly, before I close down, a last request. As I said before, Tumimbi, you also are, the MLAs are also, तुम्ही गोंयचेच लोक. सरकाराचे दबाव घातात आणि हे बिल पास करात. म्हाका कोन्नाय समटायम्स म्हाका केन्नाय कोण म्हणटा अरे तूं रागार कित्याक, तुज्या तोंडाचेर एक हांसूं कित्याक ना. ह्या लोकांक म्हजो एकूच जबाब, लोक केन्नाय पॉलिटिशियन म्हणटा unless I defeat that person, हांव केस कातरपाक ना. कोण म्हाका केस नात. कोण म्हणटा आपले हाड आसता ते हाड कातरपाक ना म्हणून, म्हाका हाड ना. पूण जे दिसाक हे बिल असेंब्लीक पास जाताले तेन्ना ह्या तोंडाचेर, तो चेहऱ्याचेर, that smile will be the smile for a century. गोंयच्या लोकांक थँक्यू, देव बरो करूं. तुम्ही आमकां आज आमची हे सभेक भाग घेतला म्हणून ऑनलायन, आनी जी आज मिटींग जी ऑनलायन आज जाल्या ती आसतली. कोणेय भाग घेतला तांकां धाड्यात आनी दाखोवन दिया की दिस मुवमेंट will not stop until we achieve our objectives. हो मुवमेंट आनी मुखार सरतलो तुमचो तेंको घेवन, तुमचो आदार घेवन आनी बांदपाक हेच्या मुखार एक नवें गोंय आमकां, हे पिडीक आनी फुडले पिडीक. देव बरें करूं. Enough is आणि सोसून नेजो. protect our nature, not their profits, because nature matters, not just politics. हे सरकाराक. या घटकराज दिसाक आम्ही विकासाक विरोध न्हय तर गोंयच्या अस्तित्वाक आणि अस्मितायेक पहिले प्राधान्य दिवपी विकासाची मागणी करूया. गोंयची जमीन, पर्यावरण, संस्कृती आणि स्थानिक हक्कांचे रक्षण करप होच आयच्या दिसाचो खरो सोपूत आसूंक जाय. इनफ इज इनफ ऑनलाईन सभेत वांटो घेवन गोंयच्या बरेपणा खातीर आवाज उठोवपी तुमकां सगळ्यांक म्हजो सलाम. तुमची हाजेरी आणि एकवट हीच आमची शक्त. ऑनलाईन बसकेत वेळ काढून आयिल्ल्या सगळ्या वक्त्यांक हांव काळजासावन उपकार आटयता. तुमची उतरां आणि मार्गदर्शन घेऊन आम्ही ह्या वेळार हो मुवमेंट फुडें व्हरतात. तशेंच ऑनलाईन बसकाक तांत्रीक नदरेन यशस्वी करपाक वावुरपी सगळ्यांक हांव खूप खूप आभार दिता. लास्ट बट नॉट द लिस्ट, आयज ही आझाद मैदानार जावपाची आशिल्ली बसका ऐन वेळार ऑनलाईन घेवपाक भाग पाडून जगभर पातळिल्ल्या गोंयकाराच्या काळजान हात घालपाक संद दिवपी आमच्या गोंयकाराकय ह्या वेळार हांव देव बरें करूं म्हणटा.